ह्या कटमगाळच्या दादाच्या पांयाकडे येयल्ले आसा आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की IITचो जो प्रोजेक्ट हाडपाक सोदलो तो प्रोजेक्टाचो जो एक आस्पाव घेवन ह्या परिसरांत ज्या तरेन ते सगळे गांवचे लोकूय उलयले आनी जो विरोध प्रदर्शन तेंच्यांनी एकूच वाडो आयज सद्याक उपस्थित आसा म्हटल्यार भावीक सगळे जे कटमगाळ दादाक मानता आमच्या राखणदारांक मानता गोंयभरांतले आयज हांगा उपस्थित आसा आमी इतलेंच म्हणपाक सोदता सरकाराक की आमच्या जे राखणदार आसा तेंच्यो वाट्यो आमी पळयता गांवांनी आयज सगळ्या राखणदारांचेर जे वाट्यो आसा जागे आसा ते आमचे राखण्यांचे जागे आनी ते राखण्यांचे जागे आमी राखपाक जाय आनी खरें म्हटल्यार सरकारान हांकां मान्यताय दिवपाक जाय आसली की ह्या जाग्यांचेर कोणूच हात लावची ना हांकां बफर झोन हे करून दिवपाक जाय आसलो की हे जागे जे आसा हे आमच्या जाणट्यांनी दवरिल्ले आसा हे राखणदारांचे जागे हे आमचे हेरिटेज सायट्स अशें म्हणून डिक्लेरेशन करपाक जाय आसलें मात खंयचोय सरकार आतां इतले येवन गेले पण तेंच्यांनी आजून पर्यंत हे करूं ना आनी तेकाच लागून येता तो सरकार हो सरकार येवन तेंच्यांनी अशें जो IITचो प्रोजेक्ट हांगा हाडपाचो प्रयास केल्लो आसा आमी गांवच्या लोकां वांगडा हेच्या पयलीं ज्या ज्या गांवांनी असले प्रसंग येयल्लो आसा त्या त्या गांवांनी आमी गेले आयज परत हांव थोडे दीस पयलू हांगा येयल्लो हांव 3 दीस पयलू हांगा येयल्लो पांयां पडून गेलो आनी येता आसतना मुद्दम हांवें पळयलें की ऑलरेडी मार्किंग जाल्ल्यो आसा खूब कडेन मार्किंग जाल्ल्यो आसा आनी तें पळोवन खूब दूख दिसलें कित्याक सरकारान खरें म्हटल्यार सरकारी अधिकारीन लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आसलें हांगासले जी कमिटी आसा जावं जे गांवकार आसा जल्मी आसा तांकां विचारपाक जाय आसलें मात हे कांयच विचारनासतना ह्या रितीन लोकांचे हो हाडपाक म्हटल्यार लोकांचेर मांडपाक हो प्रयत्न केल्लो आसा आनी हेच्या पयलू कितलेशे गांवांनी IITच्या नांवान जागे घेवपाचे आनी जाग्यांचेर आक्रमण करपाचो आमचे जागे जे राखून दवरल्यात तूं पळयला आसतो मेळावली आसूं काणकोण आसूं लोले आसूं अशे कितलेशे सांगे आसूं सगळे कडेन हेजो विरोध जालो बट पयलू लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना असले प्रोजेक्ट जे हाडटा तेजो विरोध आमी तीव्र रितीन करतले हांव हांगा मुद्दम येयला की जो आमचो पाठिंबो ज्या गांवच्या लोकांक जाय त्या प्रमाणे मेळटलो केन्नाय उलो मारलो जाल्यार गांवच्या लोकां वांगडा ह्या देव भुमीचेर सांगता की आमकां आमच्या देवांचे राखण्यांचे आसूं जावं खंयच्याय देवाचे आसूं हे स्थान राखपाक जाय गोंय ही जी आसा ही देवभुमी आसा ही देवभुमी आमी राखपाक आमी निर्णय घेवपाक जाय आनी सगळे गोंयकारांक उलो मारता की जेन्ना जेन्ना अशे प्रसंग येता आमी पळयलें की कारापूरचे लोकूय येयल्ले आसा हांगा आनी ते कित्याक येयल्या तेय आपलो गांव राखपाक थंय वावुरता तशेंच आपआपले गांव आमी राखुया आनी आयज हांव तुमकां तुमच्या हितून सांगता हांगा आसूं जावं विधानसभेन आसूं विधानसभेच्या भायर आसूं हो जो प्रश्न आसा हो मांडपाक म्हाजे कडेन जाता त्या प्रमाणे हांव करतलो तशेंच आमचे गांवकार जे आसा तेंच्या वांगडा आमी रावतले आनी हांव मागता सगळ्यां कडेन गोंयभरांतल्या लोकां कडेन की हो जो कटमगाळ आमी मानता आमकां खूब लागीं आमी हांगा आसूं अमरेश्वर आसूं ह्या दोनूय देवांक आमी येता भेट दिवपाक आनी आमची सगळ्यांची मान्यता आसा की आमी जेन्ना तेंचे कडेन मागता कितेंय उलो घालता जाल्यार तो उलो साकार जाता आनी देवाच्या कृपेन ह्या कटमगाळ दादाच्या कृपेन हो जो प्रोजेक्ट आसा तो स्थगीत जातलो रद्द जातलो आनी सगळे आमी एकजूट जावन ह्या सरकाराक हो बीजेपी सरकार जो लोकांक आयकनासतना आपणाक जाय तशी मनमानी करूं सोदता थोडेच दीस पयलू तुमी पळयलां आसतलें तेंच्यांनी अर्बनायझेशन हाडलें गांवांनी 56 विलेजीस अर्बनायज करता म्हणून हाडलो आनी तांकां कालच्या दिसा हे फाटीं घेवचे पडले जेन्ना लोकांचो विरोध दिसलो गांवांनी लोक उलोवपाक लागले आनी त्याच रितीन ह्या कटमगाळ ह्या पवित्र स्थानाचेर जे ते हाडपाक सोदता आनी लोकांचो विरोध आसा त्या हितून आमी कशेंच फाटीं करपाचें ना लोकां वांगडा रावया आनी लोक एकजूट जावन आमी कोण न्हू मात देव आमकां हांगा हाडटा देवानूच त्या दिसा आमी पळयलो गुरूचो व्हिडिओ आनी अशेच कितलेशे गांवकार उलयले आयज सकाळीं तुमी घराणे घातलेले आसा ह्याच रितीन आमी फुडें या देवा कडेन एकूच प्रार्थना करता एकजूट आमकां दवरी फाल्यां हितून खंयूय पॉलिटिक्स हाडपाचें ना आमकां देवाचें स्थान हें राखपाक जाय आनी एकजूट जावया आनी फुडें लोकांक जावं देवाचें स्थान आसा तें राखपाक आमी सगळे एकजूट रावया देव बरें करूं थँक्यू